Eyewitness Soiru Velip, who was with activist Rama Kamkonkar when he was assaulted, says he was shown a knife when he went to save Rama. He also described the weapons brought by the attackers, which included knives and wires. Velip also stated that police did not take his statement, nor did they collect evidence from the site. दोन एकदाच अटॅक झालो म्हणजे तो मुखार चलतालो हांव फाटल्यान चलतालो आनी सडनली कोण तरी रस्त्या सायडीचे आले ते आय थिंक प्लॅन करून फॉलो करून येयले आसतले तेजेर खांदार हात घातलो आनी मुठी मारपाक लागले सो हांव हाडोवपाक गेलो तेन्ना तेज्या म्हाकाय सुरी घातलेली तूं मारता म्हणपाक आनी तेका ते परत म्हणजे रस्त्यार हाड घालून तेका मारलो. कितें उलयताले ते कितें सांगताले म्हाका तो खुर्च्या कडेन हांव पयस उरलो न्हू मागीर तो सांगतालो त्या म्हणजे तेका गोंय राखपाक जाय तूं राखणदार गोंयचो विचारून करून तेका मारले म्हाका लक्षात तेका तोंडाक शेण लावन गेलो पूण हे सगळे गोंयकार आले कोंकणी म्हाजे उलयता तो कोंकणी उलयलो सुरी घेवन येयलो पळय पण थोडे लोकल पीस हांगा गन बीन घेवन येयले म्हणजे तुवें पळयला हांवें पळोवन हांव फाटल्यान आसलो न्हू आनी म्हाका आडोवन चलो थंय हांव फुडें वचपाक मेळना ना तरी आसतना हांव तेका हाडोवपाक गेलो वेपन्स ते हाडले वेपन्स सगळे येयले ते कितें कितें केबल बी घेवन येयले सर्व तेंची तोंडां बीन कितें विजिबल आसली कोणाची विजिबल ना विदाउट मास्क बी कांय ना तेंची बिंदास येयल्या बिंदास अटॅक केले लोकलिटी लोकल लोक आसा सगळे घरां सगळे खंय एक्झॅक्टली घरांत फ्रीडम पार्क आसा आनी मागीर कितें जालें मागीर सोडून धांवले ते मागीर ते जालें तीन गाडयो घेवन येयले दोन गाडयो तेंचे स्कूटर कसली गाडयो स्कूटर ओके ओके 5-6 जाण मागीर एम्ब्युलन्साक तुमी आपयले एम्ब्युलन्साक मागीर हांवें म्हाजो फोन आमचो फ्रेंड आपूण ताका फोन मारलो तेजी घर लागीं तो येयलो तेणी एम्ब्युलन्साक फोन मारलो एम्ब्युलन्स येवपाक मोठे हाफ एन लागले सर अद्देवर लागले एम्ब्युलन्साक पुलीस भितर येयल्ले they not attach anything that time म्हणजे ते शेण पिशवी आणले ते बाकीचे ते केबल पण ते कांयच करना तो उजवी रावले पिशवी शेण घेवन येयले ते इट लुक्स लायक प्री प्लॅन कित्याक जाल्यार अशें अटॅक जायना न्हू वेपन सगळें घेवन आनी कितें हालत आहा तेजी आतां तुमी कितें पयलें तें स्कॅनिंग करता ते एक्सरे काडला तेजी अल्ट्रा सावंडाची करपाक भितर येयल्लो आसा मार लागला तेका बरो मार लागला खंय खंय मार लागला फूल बॉडीची अटॅक केल्लो बॉडीची केबल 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 घेवन येयलेले ते तोंडाक कितें मोठ्यो मारले तोंडाक मोठी मारले सो पुलिसांनी कितें सांगलां काय पुलिसांनी काय करना म्हाजो काय ट्रीटमेंट घेवना इनिशियल कितें डॉक्टर म्हणटा सिरियस कितें आहा इंजरी कितें ना उलोवंक मेळना म्हाका तुमी आय विटनेस आहात पुलिसान तुमची स्टेटमेंट घेवना काय घेवना तरी हांव पुलिसाक तापोवन तांकां सांगलें का तुमी टायमार करपा येयले काय म्हणून सांगलें पंचनामा केला तेणी काय करून Like, subscribe, and get notified.